मोस्टली नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जाला आहे खंयच्या पंचायती पुलीस पंचायत मांद्रे बाय मेजॉरिटी 6/5 2022 जेन्ना पंचायत घडली रेड्डी श्री गणेश जो आमचो आराध्य दैवत गणपती ह्या देवळान आमी ह्या भागात ह्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचो MLA जीत आरोलकर तसेच आमचे 7 पंच मेंबर आता ते 2 पंच मेंबर आणि जेन्ना आमी त्या देवळान गेल्ले रेड्डी गणपती तेन्ना आमचे एक 2 जाण पंच आता आमचे बरोबर एक जी आमची 5वी पंच आहा पळय मिशेल फर्नांडीस ती आता ना आमच्या बरोबर आमच्या पैकी आनी 2 पंच मेंबर आसात मिस्टर रॉबर्ट फर्नांडीस आणि मिंगेल फर्नांडीस हे आमच्याच पॅनलातले एक 7 पंच मेंबर अलॉंग विथ MLA आमी जे रेड्डी गणपती देवळान गेल्ले वयतना आमी बायबलूय गेल्लो बायबल जो आमच्या क्रिस्ती धर्मांचो एक पवित्र अशें बूक म्हणटा आमी ताका तो बूक घेवन आमी देवळान गेल्ले वचपाचें कारण म्हणलें कितें की आमी 7 जाण एकी कडेन रावतले आनी ह्या 5 वर्सां आमी एकी कडेन रावन एकमेकांक एक विचार घेवन पंचायत चलयतले आनी आमच्या बरोबर एक विटनस आनी जे मूळ म्हणटात तशें सगळ्यांक घेवन वचपी आहा पळय ते ऑनरेबल MLA जीत आरोलकर आनी थंयसर आमी हे एक प्रमाण जालें देव गणपती कडेन प्रमाण जालें तशें बायबलारय आमी हात दवरून प्रमाण जालें की आमी 5 वर्सां एकी कडेन रावन काम करतले पंचायत सडनली फाटल्या टायमार आमचो माजी सरपंच एडवोकेट अमित सावंत तेचो टेन्युअर जालो तेच्या नंतर हांव बसलो एज अ सरपंच तितकेच म्हाका 6 म्हयने कंप्लीट जाले आनी म्हाजे 4 म्हयने आसले कंप्लीट करपाक सो जेन्ना म्हाका नो कॉन्फिडन्स मोशन म्हाज्या हातीन नोटीस येयली आमच्याच पॅनलांतले 2 पंच मेंबर कॅथलीक वाव रॉबर्ट फर्नांडीस मिंगेल फर्नांडीस हेंच्यांनी दोगांयनी सायन मारल्या अलॉंग वीथ जे ओपोजीट आहात ते हिंदू आमचे पंच आसात जेन्ना नोटीस येना बरो हांव शॉक की अशे कसले कृत्य केले वा वायट केले की ते देवा गणपती ना रिस्पेक्ट दिता मान दिता ना बायबलाची किंमत ना करता आमचे क्रिस्तांव दोगूय भाव ओपोजीट पॅनलाक मेळ्ळे आनी म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलें सो आयज नो कॉन्फिडन्स मोशन आसलो आयज फ्लोर टेस्ट म्हणटा तशी त्या टायमार 6 पंच उबे आसले तेंच्यांनी रेज केलो 6/5 जालो एज अ सरपंच म्हणून हांव डिफीट जालो सांगपाचो विशय म्हणल्यार मेन प्रामुख्यान जेन्ना देवा गणपती कडेन आमी आमकां आसतना ताका खूब कारणां आसलेलीं फाटल्यान कारणां कितें आसलेलीं पळय तेजें सविस्तर विश्लेशण हांव तुमकां जेन्ना हांगासर मांद्रे ग्राम पंचायतीची आतां कितें जालां आयज कितें जालां की आयज सरपंच जो आसलो तेचेर नो कॉन्फिडन्स हाडल्याच्या नंतर आयज ते नो कॉन्फिडन्स प्रूव करच्या खातीर आयची बैठक आसली आनी ती आयज मेजॉरिटीन पास जाला सो आयज प्रशांत नायक म्हणटात ते ऑफिशियली म्हणटात तशें ते आतां एक सरपंच जाल्लेले आसा सो आयज जी प्रक्रिया जी आसलेली पळय ती नो कॉन्फिडन्स प्रूव जावपाचें काय न जावपाचें तेचेर आसा तुम्ही जो म्हाका प्रश्न केला पळय रिगार्डींग शपथ वगैरे सो हेचेर सविस्तर विश्लेशण हांव ज्या दिसा मांद्रे ग्राम पंचायतीची सरपंच पदाची निवड जातली निवडणूक आसतली त्या वेळाचेर तुमी जी हांगा आसतले त्या वेळाचेर सविस्तर विश्लेशण हांव त्या दिसा करतलो म्हाका सांग नो कॉन्फिडन्स आसलेलो आयज मांद्रे पंचायतीचेर तो कितें जाला आनी कितल्या मतांनी तुमचो पार्टी जिखला नो कॉन्फिडन्स आसलो आमी टोटल 11 मेंबर 6 मेंबरांनी आमी नो कॉन्फिडन्साक बरोवन घातलें आनी आयज आमचें वोटींग जालें देखून 6/5 अशें हें जालें तेजे पयलीं जेन्ना सरपंच जाल्लो पयलो सरपंच जाल्लो तेन्ना एक सगळ्यांनी अशी एक देवा कडेन एक हें करून घेतलेली की एका वर्साक एक सरपंच पण ह्या एका मदींच ब्रेक कितें करपाचें कारण कितें पयलीं सरपंच जाल्लो पळय तो अमित सावंत आमचो आसलो आनी आमी देवळान गेल्ले बायबलूय घेतलेलो हातीन आनी आमी एक हें दिल्लें बट तातूंत मागीर कितें जालें आमी जेन्ना 7 मेंबर आसले आनी 4 मेंबर भायर आसले बट आमी आतां धरून चलताले सगळे मेंबर वांगडाच आसले सो हातून कितें जालें आतां जेन्ना अमित सावंत आसलो पळय तेन्नाय ताका नो कॉन्फिडन्स घेवपाक जायते आमचे भितरलेच मनीस आसले जे 7 जाण आसले तातूंतलेच येयल्ले आनी ताका उडोवपाक खूब प्रयत्न जाल्लो त्या टायमार हांवूच मातसो स्ट्रॉंग रावल्लो तेन्ना एक बरें स्ट्रॉंग रिजनूय म्हाका नासलें
आनी आतां आमचो प्रशांत नायक आसलो 6 मंथ्स तेन्नाय फ्रॉम स्टार्ट अशेंच आसलें ताका उडोवपाक प्रयत्न चलताले सगळें आसलें जे आमचे भितरले जावं भायले सगळे आसले इनवॉल्व बट तेन्नाय हांवें चड सिरियस हो इशू घेवना मागीर उपरांत कळलें फाटल्या ह्या 4 म्हयन्यांक आमचे जे थोडे मेंबर तांचेर चड अन्याय जावपाक लागलो 1 जालो 2 जाले 3 जाले अशें चालूच जालें आनी खूब जाण म्हाजेशी आयले की अशें चलना कितें करया ताका हें करया नो कॉन्फिडन्स घेवया तातूंत म्हाजी एक लास्ट केस जाली तातूंत म्हाका एक आनीक दुसरें आनी हें चॉयसूच नासलो कित्याक म्हाका दिसता तुमकां खबर आसा कितें जालें तें तातूंत म्हाजेर सरपंचान चड अन्याय केलो मागीर हांव तांकां जॉयन जालो आनी आमी ते 6/4 कितें 5 हे 6 कोण कोण येता तुका दिसता ते सो इतलेच पण ह्या 6 तूं आतां आसा परत अशें जावचें ना न्ही आतां परत जातलें जावचें ना तें हांव तुका कांय सांगूंक शकना कित्याक देवळान गेल्ले आयक देवळान गेल्ले म्हणटच फर्स्ट हिंदू आमी म्हणना क्रिस्तांव आमी बायबल पण देवळान गेल्लेच मनीस आमकां फुडें काडीत की अमिताक उडय व प्रशांताक उडय आयज थोडे आमच्या मदें ना बट आनिकूय आमच्या फाटल्यान मनीस आसात की हे भाशेन करा म्हणून फाटल्यान आसा आमकां पाठीमाग आमच्याच मेंबरांचो आसा बट आमी 6 जाणांनी सायनी मारल्या आनी आमी गांवचे उदरकी खातीर आसा बट जेन्ना सरपंच एक चॅरीर बसता तेन्ना तेची एक जबाबदारी आसता की मेंबरांक कितें वयर सकयल जालें जाल्यार ताका दुखोवपाक जायना तांकां समजून घेवपाचें आनी कितें आहा तें सॉल्व करून उडोवपाचें हें म्हाका दिसता जायत्या जाणांक दिसलें की जावंक ना आनी तेणी म्हाका साथ दिलो हांवेंय तांकां साथ दिलो आनी हे भाशेन जालें